आता आमचो भाव अर्जुन आपली गोवायकी दिता. हालेलुया हालेलुया. माझ्या भाव भयणीनो, माझी एक मागणी सांगता ऐका. म्हणजे गेल्या विका हांव तुमकां सांगलोलो, डॉक्टरान म्हाका सांगलो शीट बरोवन दिलोले ऑपरेशन जाता म्हणून. खरें सांगता ह्या पवित्र मंदिरात इतले मागणी केलो जाल्यार आमचे केन्ना देव सोडूचो ना. हांव कितें केलें, 8 ते 10 दीस जाले एक टॉबलेट गेलो ना, खंय गेलो ना डॉक्टराको. आनी हांव देवाचेर विश्वास दवरले म्हाका बरें जातलें म्हणून. मागीर कितले काल गुरुवार 9 दीस जाले. पोर हांव शुक्रारचे पयलीं 4 दीस डॉक्टरान सांगलोले. मागीर काल कितें म्हणलें बायलेन, तूं इतले सुजलोले, तूं कांय सांगना आनी परतून कामां वयता तूं, कित्याक डॉक्टराको अशें या म्हणलो. मागीर बायलेचे म्हजे घरकान्नीचे आयकुची म्हणून हांव गेले, त्रिमुर्तीकू गेले, रिपोर्ट दाखयले. हांव देवाक म्हणलें पयलीं, जिजू आतां हांव देवा तुज्या डॉक्टराच्या हातान देवाक दिताय फोटो, आनी तूं देवा दाखय म्हाका, म्हणजे नॉर्मल रिपोर्ट दाखय म्हणून सांगिल्लें देवाक. गेले देव चोयले डॉक्टरान, आनी ते फोटो चोयले. आनी म्हणलें डॉक्टरान, तुजे शीर नॉर्मल आहा, तुजे कांय जायना, बारीक चेपलो आहा, तुजे फक्त एक 10 दीस टॉबलेट खायले जाल्यार तुजें बरें जातलें, ऑपरेशन जायना, कांय जायना म्हणून सांगिल्लें देवान. देवाक दिनवासता आर्गां दिता जिजूक. थँक्यू जिजेश, आर्गां तुका. आमची भयण आल्बिडेन आपली गोवायकी म्हणल्यार आपल्या जिवितान कितें बरेंपण केलां त्या वेळार देवाक दिनवास सोदता. पयले सुवातेर दोनया देवाक आर्गां दिता. म्हाका परत हे मंदिरान आपल्याचे उतर आयकूंक आनी जिवितांक लावंक आनी ते वेव्हारान घालून देवान म्हाका परत हे मंदिरान हाजीर केला म्हूण. गेल्ल्या म्हयन्याक हांव जायते पिडेंत पडले आनी जायते तरेची अस्कोताय म्हजे कुडीक रीग घेवन आसली. आनी जेन्ना हो म्हाका जोर आयलो तेन्ना हांव जायतें फडफडटालें जोऱ्यान, पूण हांव देवाचेरूच म्हजो विस्वास दवरतालें. देवाचें जिवें रगत जेजूचें हांव एक म्हज्या कुडीच्या सांद्याक अस्कोता येता तेन्ना, दूख येता तेन्ना, जोर येता तेन्ना, जेजू तुजे अमूलीत रगतान हे म्हजे सांदे तुवें धुवून काडल्यात म्हूण सोत मानता. हें उतर हांव उतारतालें. जेजू तुजो पवित्र आत्मो म्हाका घोटाय दिता हे पिडेचेर झुजोंक. म्हाका जायती अस्कोताय म्हजे कुडीक येतेली, पूण हांव भियेना जेजू. तुजे जिवे रगताचेर म्हजो विस्वास आसा आनी पवित्र आत्म्याचे शक्तीन हें फुडें व्हरूंक म्हाका तूं आदार दिताय म्हूण आनी बळ दिताय म्हूण हें हांव काळजांतल्यान सोत मानून घेतलें. अस्कोता एक येयीत आसली, पूण हांव पिडेंत आसलें तेन्ना ब्रदर किस्तोदीन म्हज्या घरान येवन मागणें केलें आनी जायतें म्हाका अदीक बळ मेळ्ळें. आनी तरूय आसतना जायती अस्कोताय येयीत आसली आनी जायते एका दिसाक आयतारा दिसाक जायती अस्कोताय म्हजे ताई भितर आयली आनी इतलें म्हजे कुडीक दूख कितें जाता तें कळनासलें. आनी सोंसूंक जायना जायन हांव दोतोराशी गेलें, पयलें गेलेलें आनी गुडेर हॉस्पिटलान म्हाका व्हेल्लें तेन्ना जायते तरेचे ब्रदर किस्तोदीन टेस्ट केल्यार कांयच मेळोंक ना. अशे तरेन म्हजे जायते भाशेचे टेस्ट केले, पूण ते टेस्ट केले रगताचे, पूण कांयच म्हजे टेस्टान मेळोंक ना. सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येताले. म्हाका दोतोरान सांगलें तुजे टेस्ट सगळे बरे आसात म्हूण, पूण म्हजे मतींत आयलें ही अस्कोताय बेश्टी न्ही, पूण ही सैतानाची बळ म्हाका हे फोडाफोड दिता म्हणून. पूण हांव भायर घरांतले भायर सोदचे आदीं हांवें म्हज्या पुताक सांगलें, ब्रदर आमच्या जोकीक मातशें मुकोडे नंबर ना, फोन मार, कोणाक गेलो नंबर घे म्हणून म्हाका मागणें करूंक. जेन्ना म्हाका हॉस्पिटलान सोल लायलो तेन्ना ब्रदरान म्हजेर मागणें केलें मोबायलाचेर. आनी जेन्ना अदीक आनीक अदीक हांव देवाताय मागतालें बेडाचेर न्हिदोन, आनीक हे ब्रदरान जोकीन मागणें केलें तेन्ना अदीक आनीक अदीक म्हाका बळ मेळ्ळें, ताची शक्ती म्हाका मेळ्ळी अदीक आनीक हे पिडेचेर झुजोंक. आनी जेन्ना जोर येवन म्हाका फडफडतालो
त्याच वेळार हांव सिमावाची सासूमाय जोऱ्यान पडपडटाली तेन्ना हे जेजूचे उतर घेवन त्याचो जोर पडलो आनी ती परामर्श करूंक लागली. तेच भाशेन हें म्हाका उतर थंयसर बेडाचेर मेळ्ळें आनीक हांवूय हो जोर वेतलो आनी हांव परत म्हज्या कुटुंबाचो परामर्श करूंक लागतली म्हूण हें उतर म्हज्या काळजान घेतलें आनी देवाचे हे जेजूचे रगत घेयत रावले. ब्रादर जायते मागणे कोत्तालो, जायते वगत ब्रादरान म्हाका शक्ती दिली, बळ दिले आनी इतले म्हाका घाम येयली आनी इतले म्हजे आंगातलें सगळें कितें आसलेलें तें भायर सरोन गेल्ल्या बरी जालें. आनी हांव सांजे घरा आयलें तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसोंक लागलें. पूण दुसऱ्या दिसाक म्हणल्यार दुसरे तरेची पिडा म्हज्या जिवितान भितर सरली आनी मागीर आनीक टेस्ट केलें तेन्ना ही खामणीची पिडा म्हाका मेळ्ळी. तेन्ना डॉक्टर म्हणूंक लागलो तुजी कामीण जायती वाडल्या, 500 कामीण म्हाका मेळ्ळ्या म्हणून. आनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो एक एक तुका इतलो जोर येता, कामीण येता, लिव्हराची सगळी वस्तोताय सोयतानान म्हजे भितर रिगत रावंक लागलो. एक एक पिडा बरी जाता, एक एक दाखोवंक लागलो. पूण हांव हारोंक ना, म्हजो विश्वास जेजूचेरूच दवरलो आनी हे जेजूच्या उतराचेर, जेजूच्या रगताचेर आनी जेजूच्या पवित्र आत्म्याचेर भावार्थ आनी भरवंसो आनी घोटाय मेळ्ळी म्हूण आयज हांव परत हे मंदिरान आनी हे आल्ताराचेर उबें आसा. दोनया देवा तुका काळजान हांव आर्गां दिता, वाखाणटा आनी दिनवासता. हे पिडेच्या झुजाक म्हाका तुजे जिवे रगताचे बळ म्हाका दिली आनी पवित्र आत्म्याची शक्ती म्हाका दिली म्हूण दोनया तुका काळजान मोगाचे जेजू हांव तुका आर्गां दिता, वाखाणटा आनी दिनवासता दोनया. आमची भयण फिलो आपली जिवितान देवान केल्लें बरेपण देवाके बऱ्यार परगट्टा. पहिले सुवातेर हांव तुका आर्गां दिता बापा, आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. आनी हांगासर आसलेल्या दर एक भावा भयण्याकूय हांव आर्गां दिता. 1.5 वर्स पयलीं हांव भायल्या परदेसांत आसलें तेन्ना म्हज्या पांयाक सिस्ट म्हणून जाल्लें आनी म्हज्यान वावर करूंक जायनासलो. घरा परत येवचें इतलें म्हाका जाल्लें म्हज्या जिवितांत. जायते त्रास सोंसून हांवें हो वावर केलो आनी म्हजे जे रिपोर्ट आसले ते सगळे म्हजे नॉर्मल मेळ्ळे. फकत जेजून म्हाका सगळें बरेपण केलें आनी हे 10व्या पांयाक म्हजें ऑपरेशन जालें हे भायल्या परदेसांत. आनी हें ऑपरेशन जावन सुद्दां हांवें जायते कश्ट काडले आनी जेजून म्हाका आदार दिलो. आनी ऑपरेशन करूंक वेचे आदीं आनी सगळे रिपोर्ट्स करचे आदीं हांव जेजूताय मागतालें आनी साम 91 हे स्तोत्र हांव सदांच वाचतालें. आनी कसले टेस्ट करूंक वेचे आदीं हांव हें म्हणत आसलें आनी सगळे म्हजे रिपोर्ट्स बरे आयले आनी ऑपरेशन करून जें कितें सिस्ट काडलेलें तें टेस्टाक धाडलें तेंवूय म्हजें सगळें नॉर्मल आयलें. हे पासत देवाक आर्गां दिन वाजता आनी हांवें जेजूताय मागलेलें हांव बरें जावन म्हाका हे खुर्सा लागीं परत तुजी ही म्हजी गवायकी दिवूंक म्हाका उबें कर म्हूण आनी परत म्हज्या बरे भाशेन गांव घरा पावय म्हणून. आनी हे सगळे बरेपणा पासत हांव बापाक आर्गां दिता. आर्गां तुका बापा. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, थँक यू.